नमस्कार. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. कारवार जिल्ह्यात आकस्मिक उज लागिल्या घटनेची विशेष बातमी. कारवार जिल्ह्यात होंदावरात मोबाईल टॉवर ऑपरेटर रूमाक उज लागील घटना शनिवार 20 जुलैक घडली. उजो पालोवच्या दळान घटनास्थळार येवन उजो निवोवन मोठो अवघड प्रसंगांतल्यान सुटका केली. काही वेळ गेल्यार बाजूनच आशिल्ले जनरेटरा उजो लागचो प्रसंग आशिल्लो. हो उजो शॉर्ट सर्किटान लागलो असो अंदाज अग्निशामक दळान व्यक्त केला. तशेंच कारवार समुद्र किनाऱ्याच्यान सुमार 50 नाटिकल मैलार अरबी समुद्रात MV मैरीस फ्रँकफर्ट नावाच्या वाणिज्य विदेशी बोटीक शुक्रारा अचानक उज लागून मुंबईच्यान भारतीय तटरक्षक सेनेचे ICG ड्रोनियर सचित, सुजीत आणि समर्थ बोट आणि AALH हेलिकॉप्टर तेमगे रक्षणाक येवन उज नेवचे काम सुरवात केले. ही बोट गुजरातच्यान मुंद्रा बंदराच्यान श्रीलंकाच्या कोलंबो बंदरार वयताली अशें कळ्ळां. वयताना अचानक ही घटना घडली. या बोटीत अपायकारी सामग्री असून उज पालोवचें काम सुरू आसा. बोटीतले सगळे कर्मचारी सुरक्षीत आसात अशें कोस्ट गार्ड X खात्यात माहिती दिला.